Yes, the entire, yeah. Yes. So that the assessment of actually all damage has been done. This had even come up in the assembly, and CM had promised to look into this matter. So that's been done simultaneously. सकाळी मॉर्निंग बंद जाता की हांव फक्त कितें तें कंटिन्युअस आमकां येवपाचें कित्याक लोकांक खूब डॅमेज जालां लोकांगेर खूब चिकल जालां तें साफ करपाक तेंकां उदक मेळना आनी हें आतां जें प्रोविजन करता मामलेदार येता तलाटी येता जें कितें तेंच्यांनी बरोवन घेतलां हें लोकांचे चवथी पयलीं तरी ह्या 10 दिसां भितर तरी तेंची पास जावंक जाय म्हणजे जें तेंकां कितें आतां सांगलां तुमी आतां एस्टिमेट करून कोणें 50,000 सांगला कोणें 60,000 तो तेंकां फाल्यां 1,000 बी दिवन अशें जावंक जायना कितें कंप्लीट जालो म्हणून तो तेंकां अमाउंट तेंचो कितें आहा तो हाय जावपाचो कितें डॅमरेज जाल्यार कितें जावपाचें आसा म्हणटा तें तरी मातशें बेगीन घट करून ह्यान फुडें आनीक अशें त्रास जावंक जायना म्हणून तेंच्यांनी कितें तरी सेफ करचें अशी आमी हे त्या गोवर्मेंटा कडेन एक अपेक्षा करता आनी ह्या पब्लिकेक सगळ्यांक येता तितले किनाऱ्याक जे लोक आसात तेंकां निदान सांबाळचें पण तेणी 1.5 एकरांक आमकां सांगलां की तिराळी धरणाची सगळीं दारां ओपन केल्यां तुमी हांगसून खाली करा बरें आमी खाली शेजाऱ्यांक वचून रावले पण दुसरे दीस सकाळी किंवा 2 पार पर्यंत गोवर्मेंटाचो एक कोण येवंक ना की बाबा पाणी कितके भरला लेवल कितको जाला लोकांक लोक खंय आसा ते रातचे आमी थोडे सातरीच्या देवळांत रावले थोडे ह्या परेश्वर देवळांत रावले पण सातरीच्या देवळांत रावले पळय तेंकां लायट सुद्दां ना तेन्ना सुद्दां चवकशी करूंक ना तलाटी सांगतालो तुमी हालया आमी तुमकां एकोमोडेशन दिता सगळें प्रोवायड करता पण शेवट पर्यंत कोणी कांयच दिवंक ना अजून आनी आमी पाणी भरला पळय तेन्ना आमी गांवच्या लोकांनी लोकांक येवन हाडपाव केल्या भुरग्यांनी घेवन आनी तर जाल्यार एक NDRF टीम कोण ना